संकल्प आमोणकर पळय आसा तो न्ही 2 दीस पयलीं एक तेणें असो म्हणजे प्रेस घेतलो आनी सांगलें खंय तरी दिल्लीन कोण तरी उलयलो आनी ताका लागून तो म्हणटा गोंयचो अध्यक्ष पळय आसा अमीत तेणें सॉरी मागपाचें म्हणटा आनी कोणें सॉरी मागपाचें म्हणटा अशें म्हणटा। बाबा संकल्प हांव तुका सांगूंक सोदतां आतां एमपीचें जेन्ना इलेक्शन जालें तेन्ना म्हाका तूं सांग लोकांनी तुका तुज्या फूल मुर्मुगांवान सळो की पळो करून सोडलें मरे तूं पयशे सुद्दां दिताना कडकडटालो मरे रॅली तुवें काडली पळय तेन्ना कोणें जेवण भायर उडयलें हांवेंनी सांगपाक जाय जेवणां सुद्दां लोकांनी भायर उडयलीं मरे तुका लोकांनी हटकिताना कशें सांगलें बाबा तुका आमी काँग्रेसीन वोट घातलेले तूं आतां बीजेपीक मागूंक येयला हो सांगासलो तूं आनी आमचे कडेन उलोव नाका अशा रितीनी तुका लोकांनी मने नानस्ती केली आनी तरी तुका दिसता की तूं व्हडल्या स्वर्गाक हात लायला म्हणून वाडे वाडे तुजी मरे अक्कल बुडे जाता तूं एका तेका उलोवच्या परस मरे तुवें काँग्रेसीनसून आसतना तुका लागून मरे राहुल गांधी परत परत तूं इलेक्शनाक रावन हारता आनी त्या सड्या वयल्या लोकांनी चिंतले चल एक दीस हेका दिवया जिखोवया अशें म्हणून तेंच्यांनी तुजें एक पदरान तुजे एमएलए घातले आनी जाल्यार तूं तेंकां सगळ्यांक सोडलो तेंचेर केशी बिशी सगळ्यो केल्यो आनी तेंकां सोडलो आनी तूं काडलो आनी बीजेपीन गेलो तुजे कॉन्सुलर तरी तुज्या वांगडा आसा रे सोडून तुजी बायल तुजी एक बायल सोडून तुजी कॉन्सुलर सुद्दां तुज्या वांगडा ना तूं हेका तेका उलोवच्या पयलीं आतां तुवें मरे ते तुका कितें जालां खबर आहा 80% तुवें आपल्याक वोट पडटले म्हटले पळय एमपी तुज्या कॅन्डिडेटाक पल्लवीक पडटले अशें तुवें पळय झेत पळय तुवें मारला तें तुका जायना जाल्यार मरे तुका कितें जातलें पळय तुका मरे अक्षरशः रडपाची पाळी येयली ह्या लोकांनी मरे तुका आतां एमपी इलेक्शनाक तुका रडपाची पाळी हाडल्या तुजी 80% न्हू 8% सुद्दां तुका मेळपाची ना पळय तें आतां तूं पळय तूं मरे कोणूच ते बीजेपीचे लोक ते स्टेटमेंट करूंक वचना तूं मुद्दम म्हणून ते स्टेटमेंट कित्याक थंयसर ढवळाढवळी करता रे ढवळाढवळी कित्याक करता कित्याक तुका मिनिस्टर पद दितलो म्हणून तें सोडून दी ते मरे वापरतात आनी थ्रो करतात तशी तुजी तूं मरे धोबिका कुत्ताना घरकाना घाटका अशी तुजी परिस्थिती जातली तूं काँग्रेसीन परत येवंक शकचो ना आनी बीजेपी तुका सारकें ट्रीट करचें ना आनी तूं हें उलोवपाचें बी आसा न्हू बंद कर लोकांक दुखोवपाचो कोण खंय उलयता आनी हेणें माफी मागपाची तेणें माफी मागपाची कांय नाका एमपी इलेक्शनाक तुका सळो की पळो करून लोकांनी सोडले पळय ते पयलीं पळय आतां राम राम जपना पराया माल अपना हे करून तूं पळय रावता तो सुशागात राव एका तेका प्रेस बीस घेवन सांगपाच्या भानगडीक तूं पडनाका देव बरें करूं।